नोकर भरती घोटाळो ताजो आसतनाच विदेशात कामाक लायता म्हूण सांगून लाखांनी रुपयाची तोपी घालपाचे आनी एक प्रकार उक्ताडार आयले. वास्कोच्या कॅप्टन स्टॅनी जॉर्जान कावऱ्या केपेच्या मयूर देविदासाक सुमार 7 लाख रुपयाची तोपी घातली. एजंटान मयूर देविदासाक मेक्सिकोत बोटीचेर कामाक लायता म्हूण सांगिल्लें, देखून मयूरान आपलें काम जाता म्हूण स्टॅनीक 7 लाख रुपया दिले. पयशे घेतल्या उपरांत स्टॅनीन मयूराक मुंबय धाडलो. मुंबयच्यान ताका टर्की इस्तांबूल धाडलो. इस्तांबुलाच्यान मयूर मेक्सिकोक पावलो, पूण मेक्सिको विमानतळार देंवल्या उपरांत दोकुमेंत आनी बोटीचो फटीचो पत्तो पळोवन ताका धक्कोच बसलो. आपली फटवणूक जाल्ल्याचें ताच्या लक्षांत आयलें. मेक्सिकोच्यान आपल्याक डिपोर्ट केल्ल्याचें मयूर सांगता. म्हज्या एक फ्रेंडान म्हाका सांगलें, कितें एक मनीस आसा, एजंट आसा वास्को न्ही वाड्यावयलो, स्टॅनी जॉर्ज म्हणून. हांव गेलो ऑफिसाक गेलो, म्हाका म्हणपाक लागलो गव्हर्मेंट जॉब दिता, गव्हर्मेंट जॉब जाय काय बोटीर वयतलो काय म्हणून. बोटीर वयतलो. गव्हर्मेंट जॉबाक तेणें म्हाका 20 लाख सांगलें आनी बोटीर वचपाक 12.5 लाख सांगलें. म्हणलें हांवें प्रिफर केलें आमच्या बोटीर वचपाचें. तेणें म्हाका दिलें, हांवें ताका पेमेंट केलो, सगळे पयशे दिले हे ते. कितली पेमेंट केलो? पयलीं हांवें 4 नॅफ्ट केल्ले ताका आनी तेचे पयलीं हांवें 1.5 लाख कॅश दिल्ली ताका. म्हणल्यार ताका सांगलें हांवें बँक ट्रान्जॅक्शनां करया म्हणून. ना म्हणपाक लागलो, कॅश दी म्हणपाक लागलो म्हाका. मागीर हांवें 4 ताका नॅफ्ट केले, मागीर उरलेले कॅश दिले ताका. टोटल हांवें ताका 7,28,000 दिले. 7,28,000 दिले. मागीर धाडटा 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 करून धाडटाच म्हणटालो, पूण धाडपाक हेंच करनालो. मागीर फायनली तेणें म्हाका धाडलो, बॉम्बे धाडलो. बॉम्बे धाडलो म्हणटकीर टिकेट बिकेट दिली. मागीर म्हणपाक लागलो तुगे कॅन्सल सगळें जॉयनींग ना म्हणपाक लागलो. सद्या राव म्हणपाक लागलो, बॉम्बे 10 दीस रावलो. 10 दीस रावलो म्हणटकीर मागीर फायनली करून करून हांव साप फाटीक लागलो तेज्या. म्हाका दिली जॉयनींग, जॉयनींग दिली. Bombay to Istanbul, Istanbul to Mexico. Mexico पावलो म्हणटकीर थंय इमिग्रेशनाक डॉक्युमेंट चॅक करीत जाल्यार तेजे फेक. ती बोटी जॉयनींग दिली ती बोटूच ना. मागीर हांव थंयच्यान डायरेक्ट म्हाका थंयच्यान डिपोर्ट केलो, म्हणल्यार रिटर्न धाडलो एअरपोर्टा वयल्यानच. हांव गेलो घरा कडेन, वचता वचता हो नाच लिपोवन भोंवतालो. आतां म्हाका तेणें सप्टेंबर 29 तारखेर धाडलेलो. हांव थंयच्यान मागीर रिटर्न पावलो. खंयचे लास्ट इयर? Last year 24. हय हय. आतां पयशे केन्ना दिले तुमी? पयशे ऑक्टोबरान दिल्ले. ऑक्टोबर थोडे थोडे करून दिल्ले. तेणें म्हाका 12.5 लाख सांगले, 7.28 दिले. तेणें एग्रीमेंट एक सायन केल्लो, थंय पावले म्हणटकीर तूं जॉयन बी जालो म्हणटकीर बोटीर मागीर पयशे दी म्हणून. म्हणलें ओके, आतां बरें जॉबाक लायता न्हू. खंयच्यान 4 वर्सां जालीं बेकार आहलेलो. मागीर खंयच्यान तरी आतां कामाक पोटाक लागून आमी वयता, पूण अशें फ्रॉड करता हे पळय सगळे. आतां एक प्रेझेंट स्टेटस आसा, तुमी हेजे बद्दल कंप्लेन कोणा कोणा दिल्ली आसा? हांवें एस पी दिल्ली आसा, सावथ गोवा. हय, सावथ गोवा. क्रिस्तानंद पेडणेकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.